आमकां बेगीन घेता जेजू आमच्या तुजे सोडशी धावून धावून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे बेगीन आमी लिता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसता. आनी मागीर मोगाचो योग कार्य आयचे मिसाचे भेटेन आयज 4 नोव्हेंबर कार्म सायबिणीच्या माना आयची मिसाची भेट आमी भेटयता पयले दिसा दिनवासून मॅरलिन फेर्नांडीस हाच्या जल्माच्या दिसाक आनी दुसरे दिसा आमी भेटयता देवाक दिनवासून एर्मिना फेर्नांडीस हाची बरी भलायकी पासत. हे सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. सगळ्यां पासत आमी मागुया भोव करून जी कोण बरी नात तांचे पासत मागुया, आमच्या गोंयचे पासत मागुया, आमच्या सरकारा पासत आमच्या लोकां पासत मागुया. आमी आमकां जण एकल्याक फावो ती जाणवाय दी म्हूण वस्तू समजूंक जाणा जावंक आनी फावो ते निर्णय घेवंक. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी कार्म सायबिणीचे मजतीन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भाव भयणीनो, देव आमचो पदवेदार आनी देव आमकां सांबाळटा वेगवेगळ्या वेळार वेगवेगळ्यो वस्तू दिवन ज्यो कितें आमच्यो गरजो आसा त्यो आमकां पाठोवंक. हो देव जो आमकां पाठयता सांबाळटा ताचीच भाशेन आमी एकामेकाक पाठोवंक एकामेकाक सांबाळूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. आनी जायते फावटी देवाचेर विस्वास धरून रावचे बदलेक आमी मनशांचेर विस्वास दवरला आनी सांडल्या. जायते फावटी आमी देवाचेर विस्वास धरून रावचे बदलेक देवाचेर आड उलयल्या. असले आमच्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जाकोबान आपल्या पुतांक असो उपदेश दिलो. हांव म्हजे परजेक एकठांय जावंक वेता. म्हाका म्हज्या पुर्वजांच्या सांगाता एफ्रोन हिटीटाच्या शेतांत आसा त्या फोंडांत कानानच्या देसांत मामरे मुखार पुरपाचो जागो कसो अब्राहमान एफ्रोन हिटीता कडेन घेतलोलो. त्या मागबेळाक आसलेल्या शेतांतल्या फोंडांत म्हाका पुरात. थंय अब्राहमाक आनी साराक ताचे बायलेक पुरल्यांत. थंय इजाकाक आनी रेबेकाक ताचे बायलेक पुरल्यांत. थंय हांवें लियाक पुरल्या. ते शेत आनी शेतांत आसलेलो फोंड हिटीटा कडलो विकतो घेतला. आपलो उपदेश दिवन जाल्ल्या उपरांत
ताणें आपले पांय बाजेर दवरले आनी आपलो प्राण सोडलो आनी तो आपले पुर्जेक एकठांय जावंक गेलो. आपलो बापूय मेलो तो पळोवन जुजेच्या भावांनी म्हणलें, आमचेर तो रागार जावन आमी ताका इतलें वायट केलां, त्याच मापान तो आमकां परतून फारीक करीत जाल्यार आमी कितें करुया. म्हणटच ताणें जुजेक एक निरोप धाडलो. तुजो बापूय मोरचे आदीं ताणें हो हुकूम आमकां घालो. जुजेक तुमी अशें सांगूंक जाय, तुज्या भावाचो खून, तांचे पातक आनी तुका वायट केलां तें सगळें तांकां बोगोस. देखून आतां आमी तुजे लागीं मागता, तुज्या बापायच्या देवाच्या सेवकांचें खोटेपण बोगोस. आपणाक असलो निरोप धाडलो देखून जुजे रडलो. ताचेच भावूच ताचेशी आयले आनी ताचे मुखार पांयां पडून तांणी म्हणलें, आमी तुजे चाकर जावंक तुजे मुखार येता. पूण जुजेन तांकां जबाब दिलो, भिवूं नाकात, हांव देवाचे सुवातेर आसा जायत. तुमी म्हाका वायट करूंक सोदताल्यात, पूण देवान वायटांतले बरें काडूंक येवजिल्लें. ताणें आज केलां तशें पुस्कळ लोकांक सोडोवचे खातीर देवान अशें निर्मिल्लें. म्हणटच तुमी भिवची गरज ना. हांव तुमचो आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचो सांबाळ करतलो. असल्या अपुरबायेच्या उतरांनी ताणें तांकां धीर दिलो. अशें जुजे आपल्या बापायच्या कुटुंबा बरोबर इजिप्तांत रावलो आनी थंय 110 वर्सां जियेलो. आनी जुजेन एफ्रायमाच्या भुरग्यांचे तिसरे पिणकेक पळयली. तशेंच माकिराची भुरगीं आनी मानासेची भुरगीं ताच्या दिंब्यांचेर जल्मली. उपरांत जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, म्हजो मोरचो वेळ पावलो, पूण देव खात्रीन तुमचो उगडास करतलो आनी बळेपणान ह्या देशांतले तुमकां परतून व्हरतलो आनी अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्या त्या देशांत तुमकां पावयतलो. आनी जुजेन इस्रायलाच्या पुतां कडचो एक सोपूत घेतलो. देव खरेंच तुमचो उगडास करतलो तेन्ना हांगासरली म्हजी हाडां व्हरूंक विसरूं नाकात. 110 वर्सांचो आसतना जुजे मेलो. तांणी ताच्या प्रेतांत पोरमोळ भरलो आनी ताका ताचे पेटेंत घालून इजिप्तांत दवरलो. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जातलो, देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. परतून म्हणयात, देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. सर्वेस्पराक वाखाणात, ताचें नांव परगट करात. पोरसां मदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब, देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोश भरीत जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताच्या मुखामळ सोदीत रावात. जबाब, देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. ताच्या चाकरा अब्राहमाच्या पुतादुवानो ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पर आमचो देव. शेकानशेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब, देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. उद्गार. Soy,
जेजू नांवा खातीर बेमान बोगशात जाल्यार तुमी खरेंच बागी. देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आपल्या गुरू परस शीस आनी आपल्या दोनया परस चाकोर व्हरतो न्हय. शीस आपल्या गुरू सारको आनी चाकोर आपल्या दोनया सारको जाल्यार पुरो. गोराब्याच्या दोनयांक बेलझेबूल म्हणलेलो जाल्यार ताच्या घरच्यांक त्याहून आनीक कितें कितें म्हणचें नात. त्या पासत तांकां भिवू नाकात. आतां धांपलोलें आसा तितलेंय उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना, आनी आतां गुपीत आसा तितलेंय हेरांक कळीत जाल्या शिवाय उरचें ना. हांव तुमकां काळोखांत सांगतां तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात, आनी कानान फुतफुतलोलें तुमी आयकलां तें पाठसार थावन परगट करात. कुडीचो जीव काडटात तांकां भिवू नाकात, कित्याक तांच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना. पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फाराक एमकोंडान नाश करूंक तांक आसा, ताका उदीक भियेयात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय, तरी पूण तांतलें एकूय तुमच्या बापाक कळो नासतना भूंय पडना. तितलेंच न्हय, तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलेले आसात. म्हणटच तुमी भिवू नाकात. शेरकांच्या भिऱ्यां परस तुमी अदीक वर्ती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगट्टलों. पूण मनशां उजीर म्हाका नाकारता ताका स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलों. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. तुमी भिवू नाकात, भिवपाची कांयच गरज ना. भाव भयणीनो, आयचें देवाचें उतर नियाळ करपा सारके जायते मुद्दे आसात. पूण करीत भाशेन आयच्या ह्या 4थ्या नोवेना दिसा हे 2 मुद्दे म्हाका नियाळपाक बरे दिसतले. पयले सुवातेर पयल्या वाचपान जाकोब आनी ताचे भुरगे मरता आसतना जाकोबान जीं उतरां आपल्या भुरग्यांक, आपल्या पुतांक सांगलीं. जुजे जो मेलो ताणें आपल्या पुतांक, आपल्या भावांक सांगलीं. आनी आयज आमी जे ह्या संवसारान आसा आमचेय सगळें घडटा. जायते फावटी आमचे आवय बापूय वा आमचे पुर्वज जे आसात ते आमकां सांगून दवरतात मरणा विशीं आनी पुरपा विशीं. जाकोबान मागलें कानाच्या देसान जो जागो घेतलेलो आसा, जंय आब्रामाक पुरला, जंय साराक पुरल्या, जंय इजाकाक आनी रेबेकाक पुरल्या, जंय आपणाचे पोतिनीक आपणें पुरल्या, थंयसर म्हाका व्हरून पुरात. इजिप्ताक हांव मरत जाल्यार इजिप्ताक पुरपाक नाका, म्हाका थंयसर वचोन पुरात. आयज भाव भयणीनो, आमी मेल्या उपरांत आमकां पुरतात आमचे सिमितेरीन. आनीक थोडे जाण कसल्याय कारणाक लागून जे कितें आपूण स्वत मानतात ताका लागून आपणाक लासपाकूय मागतात. ऑफिशली ते मागूंक जाता. पूण जे आमकां पुरतात, आमचे सिमितेरी आसात, ताचे विशीं इल्लेशें आमकां समजल्यार बरें.
आमी मेल्या उपरांत आमची हाडां वा आमचे कुडीचे खंयचेच कुडके काडून आपल्या घरांत दवरूंक जायना. ताका एक जागो दिल्लो आसा आनी तो जागो म्हणल्यार सिमितेर. आमी मेल्या उपरांत सगळीं सिमितेरीन म्हणजे आमची कूड जी आसा ती सिमितेरीन. आनी आमची कूड ही मातयेक लायल्या उपरांत ताची माती जातली. एकूच फोंड तो, त्याच फोंडान मागीर आनीक 3 वर्सांनी आनीक कोणाक पुरतले, मिनिमम 3 वर्सां रावतले आनी कोणाक पुरतले. पेदो येवन फोंड काडटा, हाडां आसतात, सगळेंच कुसोन सगळीच माती जायना, हाडां उरतात. आनी असल्या वेळार आमचे मदें पद्दत आसा, ही हाडां जीं आसा आमच्या पुर्वजांची, आमच्या मेल्ल्यांची, ती काडून एका निशान घालूंक सिमितेरीन एक जागो केल्लो आसा. आमी निश घेता आनी त्या निशान ती हाडां दवरता. भाव भयणीनो, ह्या विशीं आमी चतराय दवरपाक फावो. ती आमची हाडां जीं आसात वो आमचे कुडीचे खंयचेय भाग जे उरले ते आमकां जाय ते भाशेन, वो ती आमची प्रॉपर्टी जायना, वो आमच्या पुर्वजांची, म्हज्या मांयची, म्हज्या पायची म्हणून म्हज्यान म्हाका जाय थंय व्हरोन दवरूंक जायना. तशेंच एके सिमितेरीन तावन दुसरे सिमितेरीन व्हरपाक, जशें जाकोबान मागलें, जुजेन मागलें, म्हजीं हाडां हांगा दवरनाकात, पूण म्हजी पुर्वज आसात, म्हजे मांय पाय आसात, म्हजे आजो आसा, थंयसर व्हरोन म्हजीं हाडां तुमी दवरचीं, वो म्हाका थंय व्हरून पुरचो. ह्यो वस्तू सांगलेल्यो आयजूय आमच्या मदल्या जायत्या जाणांक दिसता. मेल्या उपरांत तरी आमी सगळीं एकाच निशान आसचीं देखून आमी फॅमिली नीश घेता, वो थोडे बेश्टे सिंगल नीश घेतात आनी थंयसर तीं हाडां दवरतात. हीं हाडां जीं आसात ती आमी बेश्टीच व्हरूंक जायना, ताका एक प्रोसेस आसा. पयले सुवातेर सिवील सायडीकसान आसा, तांचें परमिशन घेवपाक जाय. तीं हाडां भायर व्हरतले जाल्यार वा दुसरे कडेन व्हरतले जाल्यार ज्यो सिमितेरी आसात ही गरजेच्यो, त्या 5 विगारांचे NOC हाडपाक जाय. म्हणजे थंयसर आमचे एके कडेन पुरला आनी आतां दुसरे कडेन व्हरूंक सोदता. हे सगल्यो फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटात कायद्या प्रमाणे, आनी कायदो सांबाळल्या उपरांत आमी तें व्हरूंक जाता. पूण हें सगळें करता आसतना एक व्हडलो प्रश्न, कित्याक हें आमी कित्याक करपाक जाय? उमक्या फोंडान व्हरून घालपाक जाय, उमके सिमितेरीन व्हरून घालपाक जाय, उमक्या निशान व्हरून घालपाक जाय. हें जरी तर फकत बेश्टें एक भायली दाखोवन आमी फकत दाखोवंक सोदता जाल्यार असल्यो वस्तू करपाच्यो गरज ना. दुसरे सुवातेर आमी आमची मेल्लीं जीं आसा तांकां बांदून घालूंक सोदता. ह्याच जाग्यार राव तूं वा त्याच जाग्यार राव तूं, आमचें मन जण एकल्याचें, जाल्यार ताचेर आमी प्रश्न करूंक गरज. जिवीं आसतना पयले सुवातेर आमी एकठांय रावना जाल्यार आमी मेल्ल्या उपरांत जायते पावटी फोंडान वा निशान एकठांय रावपाक सोदता. सारकें आसा काय? जिवीं आसतना आमच्या आवय बापायक फावो तो रेस्पेत मान दिवंकूच ना, तांची काळजी सारकी घेवंकूच ना. मेल्या उपरांत 3, 5, 10 वर्सां जाल्या उपरांत हाडां सोदूंक भोंवप आनी तीं हाडां थंयसर दवरप. कित्याक? हाचे विशीं आमी बरे भाशेन प्रश्न करून हे निर्णय घेतल्यार बरे. सगळीं करतात म्हूण आमी केलें अशें जायना. जुजे तशेंच जाकोब तांणी मागलोलें, कित्याक आपणाच्या पुर्वजांक आपणें पुरल्या आनी थंयसर ती सुवात घेवन दवरलेली आसा. आतां सिमितेरी आसात ते भाशेन कडेन तेन्ना नासल्यो. तर पुरपाचें आनी दवरपाचें, सांबाळून दवरता आसतना हें करचें न्हय की आमी आमचे पुर्वज जे मरून गेल्यात तांकां आतां बांदून दवरतात. कित्याक मेल्या उपरांत आमचो आत्मो देवाशी वता आनी आमच्या आत्म्या विशीं आमी भिवची गरज ना म्हूण जेजूनय आमकां सांगलां. दुसरो मुद्दो जो आमी घडये आयज नियाळपाक गरज, हे जे भाव आसले जुजेचे ते भियेल्ले. आतां पाय मेल्या उपरांत हो आमचो भाव जाच्या हातांत पदवी आसा, जाका आमी वायट केलोलें, ताका आमी विकून उडयल्लो, तो आमचेर राग काडटलो, तो आमकां वायट करतलो, भियेल्ले ते. आपूण भिवून जें कितें मनांतल्यान उलयलें तें जुजेच्या मनान नासलें, तें आसलें ह्या भावांच्या मनान, कित्याक तांचें चिंतप ते भाशेन आसलें. आनी जुजेन तांकां कांय बरें सरळ सांगून दिलें, हांव देव न्हय आनी हांव राग काडपाचोय मनीस न्हय, तुमी चिंत्तात तसलो हांव न्हय, ह्या पासत तुमी भिवपाची गरज ना. हीं उतरां जुजेन म्हणलीं.
आयज पासून भाव भयणीनो आमचे मदें असलें जाल्लें आसा. आमकां जायत्या जाणांक आमच्या मनान जायतें सुचता आनी ते सुचोवणे वरवीं आमकां जायते फावटी उलयता. आमच्या मनांतल्यान आमी एका मनशाचे पयलेच तो मनीस कितें कोत्तलो कसो कोत्तलो हें पयलेंच आमी डिसायड करता. जायते फावटी उलोवन जाता एकामेका लागीं बरे भाशेन आमी उलोवन प्रश्न सुटावे करून आमकां सोयेक आसा. पूण आमकां उलोवपाक नाका. कित्याक हांवें तर विचारीत जाल्यार तो म्हाका अपमान कोत्तलो, हांवें जरी तर विचारीत जाल्यार ताका राग येतलो, हांवें विचारीत जाल्यार तो म्हाका आनी कितें वायट करतलो, हांवें विचारीत जाल्यार हांव बांदता तें बंद कोत्तलो. असल्यो वस्तू आमचे मदें जायते फावटी जाल्ल्यो आसात आनी आजून पासून जातात. ह्या पासत आमी उक्तेपणी उलयना. जंय उलोवपाक जाय थंय उलयना, जंय नाका थंयसर आमी जायते फावटी बोवाळ करता. जाल्यार परतून आनीक एकदां जेजू आमकां सांगता कोणाक भिवचें. भिवूं नाकात, तुमी कोणाक भिवूं नाकात. भोव करून जे कोण नांव पिड्ड्यार करतात, जरी तर आपणाक बेलझेबूल म्हणलो, देंवचाराचे पदवीन हांव देंवचार काडटा अशें म्हणलें जाल्यार तुमी जे म्हजे फाटलावदार आसा तुमकां जायतीं उतरां म्हणटले. आनी खरेपणी म्हणटात, जायते जाण म्हणटात. दुसरे वाटेन कुडीचो जीव काडप. कोणें कितें बरें करूंक सोदता जाल्यार भोव करून जे कोण पदवेदार आसात तांचेर आड उलयले वा ते कितें वायट करतात तें बंद करपाक प्रयत्न केलो, धमक्यो येतात. जीव काडटले तुजो, तुका मारतले, मातशें सांबाळून राव, तशें करनाका, तशें उलय नाका, कुडीचो जीव काडटले तुजो. सुपारी किलर आसात आनी कितें जायत्यो असल्यो वस्तू ह्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळटात, आयकूंक मेळटात. थंयसरूय जेजू आमकां काय बरें सांगता, भिवपाक जाय तांकां भिवूं नाकात. कुडीचो जीव घडये काडीत ते, पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच बराबर नाश करूंक जाता त्या देवाक भियेयात. भोव करून जे कोण असलीं आडगां आपल्या मनान चिंततात तांणी चड भिवपाची गरज आसा. देवाक भिवपाची गरज आसा. कित्याक जें कितें आयज तुमी करतात ह्या संवसारान चिंतून की पदवी म्हज्या हातान आसा, आमकां जाय तें आमच्यान करूंक जाता, आमकां जाय तें आमच्यान उलोवपाक जाता, जाल्यार असल्यांनी केरीत भाशेन चिंतचें देव आसा. जाणें आमकां वाचा दिल्या, उलोवपाक आमकां जीब दिल्या, तो देव आसा आनी तो आयकता सगळें, तो पळयता सगळें, वेळ दिता आमकां. आमच्या मनान आमी समजून घेवंक देंवचाराचे पदवेन आमी उडोवन वचना जावं. हें सगळें करता आसतना कितलेच फावटी हाचे शुभ वर्तमानान जेजून म्हणलां तुमी भिवूं नाकात. आनी भियेना जावपाक जेजू बराबर रावप गरजेचें, जेजूक साक्षी दिवप आनी जेजूक परगटप गरजेचें. जी निमणी वड आमी आयकल्या, ह्या संवसारान कोणूय म्हजो शीस म्हूण सोबे माजार परगट्टा ताका तो म्हजो शीस म्हूण म्हज्या बापा उजीर हांव परगट्टलो. आनी जरूय तर ह्या संवसारान कोणूय म्हाका नाकारता जाल्यार म्हज्या स्वर्गीच्या बापा उजीर हांवूय ताका नाकारतलो. हें खेरीत भाशेन चिंतचें आमी, कितें आमी मानून घेता आनी कितें आमी नाकारता. भोव करून बऱ्यो वस्तू आसात, देवाच्यो वस्तू आसात, त्यो आमी जरी तर नाकारता आनीक जेजूची साक्षी आमी नाकारता जाल्यार आमकांय जण एकल्याक हें आमच्या मनान दवरूंक गरज. तरी कृपा आयज आमकां मागुया. देव आमकां सगळें दिता, देव सांबाळटा. गॉड इज अ प्रोवायडर आनी देवाचें प्रोविडन्स जें आसा ताका लागतलें आनी कितेंच ना. आमी कितल्योय स्किम्स काडूं, कितलेय डोनेशन्स दिवं वो कितेंय आमी करूं, आमच्यान सगळें दिवंक जायना, पूण देवाच्यान सगळें दिवंक जाता. ह्या पासत भिवपाची गरज ना. ह्या पासत कोणाक भियेनाकात. जें कितें देव आमकां करूंक आपयता तेंच करूंक आमी नेटान आनी उर्बेन फुडें सरुया. हेंच करूंक हो जेजू ह्या आल्ताराचेर आतां नव्यान ह्या उंड्या सोऱ्याचे बदळणेन आपलें मांस रगत आमकां करून दिता. तेंच घेवन ताचे सारकीं जावुया आनी जेजू सारकीं जिवुया. Tree
आनी कूड मोजे कालीस आनी मोल मोसो संतोष आनी दूध सगली मोजी चीन घालताय मोजो आनी कूड मोजे कालीस आनी मोल मोजो संतोष आनी दूध सगली मोजी चीन घालताय म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र विचार दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या नांवांच्या मानाक आमी भेटयता ते बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सुर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुझे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकोड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी आनी ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. तुझ्या कुसानी पुनून जीवन होना वरवीं तुवें आमकां सोडून सोया. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमचो देव आमकां सगल्यांक सांबाळटा. ही प्रोवायड्स. देवाक आर्गां दिवया, दिनवासुया सगळीं बरेपणां जी तो आमकां दीत रावता आनी सगळीं आमची भिरांत पयस करून भियेनासतना जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मी कुम्या खातीर मागणे मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
साकून घेयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ ताच्या गोपान आसरो घेता तो मनीस भागी. प्रार्थुया. बापा, येद्या वर्त्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. कार्मेल दोंगरावेले सायबिणीक नोवेनांचे मागणे. मोमिवोत आंकवार मारये, कार्मेलाचे राणी, देवाचे आनी गरीब पातक्यांचे माये, बेदीन नेस्तुल्यांचे सांबाळणारे, जेजून तुका आपली जावन आवय जावन, विचून काडून मोहिमा फावो केलोल्यान आमकां पातकांचे बोगसणे, जिविताची बदलणी, दुखा वेळार बुजवून आनी कास तरेन ह्या नविनान कृपा मेळोवन घेवंक आमी तुजे लागीं प्रार्थना. हे आमकां तुज्या पुताची खुशी जाल्यार फावो जावं. आमेन. नोमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्टुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नोमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्टुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. नोमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. ओस्टुऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. कार्मेल दोंगरावेले सायबिणी. सो त्रयोदशी फाल्यां आयतार मीस 7:30 वाजता जातली.